तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान जेन्ना तुमकां कितें जाय तुमी विसतात की ह्या हेरांक विसूंक सांगतात तुमकां जाय जाल्लें तुमच्या पसंदेचे तुमकां गरजेचे तुमीच विसतात वय मू आनी देवाक जाय जाल्लें ताज्या गरजेचें तो विसता आनी जेन्ना ताणें विसलां ताज्या गरजां खातीर ताज्या राजा खातीर तो सांबाळटा कशें तुमी विसलें तुमी सांबाळटात वय मू तुमी कुशेन विसून काडिल्ल्या तुमच्या जिवन सांगाती ह्या सांगातीन तुमी सांबाळटात की ना आनी दुसऱ्यांनी विसून काडलां जाल्यार म्हज्या माथ्यार घालां म्हज्या न्ही गे म्हणना ते म्हाका एक आण दिलां सांबाळूंक पळया फरक पळया देखून देवान तुका म्हाका आमकां विसला म्हूण समजतना तो समका राखता आनी सांबाळटा आनी चलयता देखून आज हें मतीन दवरया न्ही कोणें आमकां विसला देवान म्हाका विसला म्हज्या रस्नारान म्हाका विसला म्हज्या सोम्यान म्हाका विसला तर हांव ताज्या हातांत सुरक्षीत आसा म्हणलें चिंताप आमच्या मतीन थीर करया घट करया आनी आमच्या भावार्थांत आमी घट्ट रावन ह्या सताक साक्ष दिवंक कुशी भरया हें सत मानून घेवच्या बदलाक ह्या सताक साक्ष दिवच्या बदलाक आमी जायते फावटी संवसाराचेर दिश्ट दवरन हेरांचेर दिश्ट दवरन हेरांनी आमकां विसला म्हूण चिंतून हेरांक आमचे वयर जबाबदारी आसा म्हणून चिंतून जियेले हांव तर देवा लागच्यांनी एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्प्राण देवा लागीं विनंती करत पण सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो Sumia kaklutka, Sumia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Sumia kaklutka, Sumia kaklutka. सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकरता सोन्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्त सोमिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत कर तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे बांधून घे कित्याक पवित्र सांगाती
पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक रचलाय मात्र न्ही सृश्टी आरंभा पयलेंच तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां विंचून विंगड दवरलाय देखून सदांच तुजो मोग करूंक आनी तुजी कुशी पाळूंक आनी तुज्या हातांत आमी सदांच सुरक्षीत आसा म्हणलें सत मानून घेवंक जिवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूतांच्या कृत्यांतली अवसर 15, 20 आनी 2 तावन 30 आनी 1 म्हणसर हेर जातींच्या मदलें बोवाट्यांक पत्र तोवळ धर्मदूतांनी आनी मलगड्यांनी सगळ्या सभेचे अनुमतीन थोडे प्रतिनिधी विंचून काडले आनी पावल आनी बार्नाबासा सांगता तांकां अंतियोकाक धाडचें म्हूण थारायलें. उपरांत बोवा मदें मुखेल म्हूण नांवाडल्या दोगांक बारसाप नांवाच्या दुदासाक आनी सिलासाक तांणी विंचून काडलें. तांच्या मुखांतर हें पत्र तांणी पाठयलें. धर्मदूत आनी मलगडे तुमचे भाऊ अंतियोकांतल्या सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या दुदेव न्हय आशिल्ल्या बोवांक नामान धाडटा. आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेंच शिकोवणेन तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मानांक घुसपडायल्यान म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली. देखून आमी आतां सांगाता मेळून थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण विंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बार्नाबासा आनी पावला सांगाता तुमचे सरशी तांकां धाडचें म्हणून आमी निर्धार केला. पावल आनी बार्नाबास आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आशिल्ले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस दुदास आनी सिलास हे आमी बरपिनिशी घाल्लीं तिंत नियमां तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले. बोंब्यांक बाली म्हूण आर्पिल्लें कसलेंय तुमी खायनाये. रागात आशिल्लें या गोमटी शिड्डून मारल्याचें मांसय खायनाये आनी व्याभिचार सुकयचे. ह्या गरजेच्या नियमां भायर तुमचेर दुसरें कसलेंच वजें घालचें न्हय म्हूण पवित्रत्म्यान आनी आमी निर्णय केला. ह्या संगतींत तुमी आलाग रावशात जाल्यार सगळें तुमकां बऱ्याक पडटलें. आदेवस. अशें ते प्रतिनिधी अंत्योकाक गेले आनी थंय आख्ख्या बोवार्थाची जमत आपोवन तें पत्र तांणी तांकां दिलें. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. हालेलुया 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 उतार तुझे सोम्या देवो मोजा मेटा प्रकाशाको मोजा निस्पट्या जीवना हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. सांजुवां परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 वळी 11 ते 17 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 15 वर्सेस 11 to 17. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर
यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडें हांव तुमकां साखर म्हणना, कित्याक साखराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सन वचून फळ दी जाय, उरचें तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडलां. खरेंच जेजून विंचून काडलेली परजा आज हांगा आसा. आनी कोणें तांकांच विंचून काडिल्लें आसा जाल्यार ती हांगा आज नात. कित्याक म्हळ्यार तांणी आज जेजूक विंचूंक ना, पावसाक विंचला. पूण तुमी कोणाक विंचलां? जेजूक विंचलां देखून पावस येवं दी, आवड येवं दी, तुमी जेजूच्या पांया तळ हांगासर आसात. प्रेज द लॉर्ड. काल सांजेर एका भावाचो म्हाका बैला गांवांत तावन एक वॉयस मेसेज आयला. त्या वॉयस मेसेजांत ताणें म्हाका सांगलां, फादर म्हाका अशें भोगता, तुमचे कडेन सांगया म्हूण भोगता. आनी ताणें सांगलां, फाटल्या 2-3 वर्सां जावन हांव तुमी धाडिल्लें तें उतार आसा न्ही पिक्चर मेसेज इंग्लिशांत आनी कोंकणींत, त्या आदल्या वर्सा ह्याच दिसा 22 तारखेर न्ही काल 19 तारखेर धाडिल्लें उतार आदल्या वर्साचें हांवें सुमार एक जायत्या जाणांक धाडलां म्हणालो तो. पूण हांवें थोडी करेक्शन करून धाडलां फादर. तुमी धाडच्या त्या जेजूच्या त्या पिक्चरा सांगाता देवाचे उतार धाडटात न्ही, तातूंत इल्लें करेक्शन करून हांवें धाडलां म्हणालो. आनी ताची कॉपी म्हाका धाडल्या. ताणें त्या पिंतुरा वयर कितें बरयलां, वयर प्रेज द लॉर्ड म्हूण बरयलां, आनी मोदें घालें बरयलां आय लव यू जिजस म्हूण बरयलां, आनी सकलो गुड मॉर्निंग म्हूण बरयलां. वयर कितें बरयलां? प्रेज द लॉर्ड. मोदें कितें बरयलां? आय लव यू जिजस. आनी सकला कितें बरयलां? गुड मॉर्निंग म्हणून. हें गुड मॉर्निंग म्हणून दुसऱ्यांक धाडची सुग्गी फादर म्हणून ताणें म्हाका विचारलां. ताका हांवें सांगलें, गुड मॉर्निंग म्हळ्यार कितें? तुजो सकाळ बरो जावं, दनपार पाड जावं, सांजी पाड जावं न्ही ना गे. गुड मॉर्निंग म्हळ्यार तुजो मॉर्निंग मात्र गुड, आफ्टरनून बॅड, अंजेर आनीक बॅड, आनी राती ऑल द मोर बॅड. कोणी म्हजे लागीं तांच्या घराची बुन्याद घालतना या घराचें तांचें कितें म्हणटात प्लॅन करतना म्हजे लागीं विचारल्यार हांवें केदार तांकां सलाह दिवची. हांव वास्तू गिस्तू पातयना, पूण देवाचें उतर पातयता आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमकां सलाह दिता. तुमच्या घराचें मूख केदाळे हें उत्तराक म्हळ्यार नॉर्थाक करा. त्या दाळा तुमकां सकाळीं उदेल्लो सूर्य सकाळीं उजवाड, दनपारांय उजवाड, संजेरी उजवाड जावन आसता म्हूण सांगचें हांवें. पूण सबार जाणां तुमी वास्तू पातयतले आनी कितें करचें तांचे कडेन विचार न्हय. खंय उदेंतीक पुर्वा इश्टाक तुमी मूख करून बांदतात वय मू. ताजो सकाळीं बरो उजवाड पडटा वय की न्ही घराक. सकाळीं बरो उजवाड पडना पडटा. वेळ वेता वेताना दनपार येताना, दनपार वेता वेताना काळोख, आनी सांज जाताना
काळोख आनी मागीर सूर्य बुडतना संपूर्ण काळोख. देखून हांवें ह्या भावाक सांगलें तुका खाली हें बरें सकाळीं मात जायचे गी सगळो दीस बरो जायचे जिनी बरो जायचे तर गुड मॉर्निंग नाका ग्लोरी टू गॉड आनी प्रेज द लॉर्ड म्हणून देवाक जावं महिमा आनी ताका जावं स्तुती म्हणून न्हू तूं सदांय उठिल्ल्या तक्षणा ह्या दनपरां सांजेर केन्नाय तुज्या मतींत महिमा देवाक महिमा देवाक महिमा देवाक म्हूण चिंतून जियेताय तर ताजी स्तुती करून जियेताय तर सकाळीं तुका दनपरांय तुका सांजेरी तुका केन्नाय तुका देवाचो सांगात आसरो आदार आसा म्हणून. मागीर थँक्यू फादर आनी म्हणून ताणें परतून मॅसेज घाल्या हांवें पुरे डिलीट केले फादर. 600 पिक्चर मॅसेज आशिल्ले फादर. कितले 600 पिक्चर मॅसेज हांवें करेक्ट केल्ले आशिल्ले फादर पुरे डिलीट केले फादर. आनी तो म्हणटा आतां म्हजे फोनय हाळू जाले म्हजे मोनय हाळू जाले म्हणालो. कोण हाळू जाले ताजे हे पळय घालून घालून ताजे फोन जड जाल्ले मात्र न्ही ताजें चिंताप घालून घालून ताजें चिंताप घालून घालून ताजें मोनय जड जाल्लें. पूण जेन्ना देवाचें उतार ताका मेळ्ळें मोनय हाळू जालें फोनय. देखून तुजें मोन हाळू करूंक आसा आनी तुमचे फोन हाळू करूंक आसा ताका आयका. कोणाक आयक तूं बापाक आयक ताच्या पोताक आयका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो उलयला आयक तूं बापा आयक ताच्या पोताक आयका तुमी देवा बापा. देखून केन्नाय आयका ताका नाजाल्यार तुमी सुरसुरतात. काल ते पिक्चर मॅसेजां वाचली बायल सारणी कुठे काण घेवन दादल्याक मारनी सारता. ह्या संवसारांत अदृश्टवंत म्हळ्यार कोण गी म्हणून बायल सारणी कुंटे काण घेवन दादल्याक ताजी फाट धरून विचारता ह्या संवसारांत अदृश्टवंत कोण म्हणटाना वो पाटी पळयनासतना म्हणटा खाजार जायनातलो म्हणटा. कोण जायनातलो सुरसुरतात सबाज सुरसुरतात. काजार जाल्ली कशें म्हणटात चिंतात काजार जायनातले भागी म्हणून काजार जायनातली थोडी आसात ह्यो काजार जाल्ले कितले भागी न्हय गी म्हणून मागीर कळटा तांकां. कित्याक आज आमी फटवण पडल्या भाव भयणीनो कोणाचें आयकून कितें कितें आयकून कोणासो पटलाव करन ताणें सांगिल्लें हाणें सांगिल्लें सगळ्यांनी सांगिल्लें आयकून आज आमी फटवण पडल्या. कोणाचें आयकाचें कोणाचें आयकाचें ताचें आयका म्हणजे ताचें उतार आयका. तेन्ना तुमच्या हर एका कामांत तुमी सफळ जातले. तुमच्या हर एका योजनान तुमी सफळ जाल्यार ताजें योजन वयता ताची कितें खुशी वयतर ताजी चिंतना वयतर. आमी वाचता न्ही इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50:5-8 आयझाया 55:1 कितें म्हणटा देवाचें उतार. आयझाया 55:1 वर्स 8 म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही. साबारपटी आमी आमच्या चिंतना प्रकार चलता आमी आमचो वाटो धरून चलता आमी आमचीच योजना घालून चलता. देखून आमी सफळ जायना. बदलाक देव कितें म्हणटा कितलो फरक आसा पळया तुज्या म्हज्या आमच्या चिंतनाक तुज्या म्हज्या आमच्या योजनाक तुज्या म्हज्या आमच्या वाटेक कितलो फरक आसा. आतां देव सांगता मुखार जितले मळप पृथ्वेतावन वयर आसा पळया न्ही पृथ्वी खंय आसा मळप खंय आसा. जितले मळब पृथ्वेतावन वयर आसा तितल्यो म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात. देखून केन्नाय तुमच्या वाटो सोदी नाकात. बदलाक वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्य वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्य हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय तूं वाट दाखय. जेन्ना ताजे कडेन विचारना आमी ताची वाट जाणा जाता वाट चलीत जाता. आदल्या हप्त्यांत हांवें एक स्वाट म्हणल्या विशयान शिकोवन दिल्या. म्हजो एकलो भाऊजी आसा घराची बुन्याद घालून म्हाका आपयलें गेल्लो हांव त्या दाळतान सांगिल्लें ताज्या हातान दिवन ताज्या खुशे प्रमाणे केल्यार तुजें घर 1 वर्सान न्ही 2 न्ही 3 वर्सां जाल्यार जावचें ना म्हणलें. आतां 3 जालीं जावना. साबार जाणांनी जावं पळय तुमच्या उडासा काडा. तुमी सुरू केल्लीं कामां थंयच रावल्यात.
हांव पयलें घराघरांक मागण्याक आपयल्या कडेन मागण्या वेताना न्ही आमी वेतले न्ही आनी एका आडे गेल्लो हांगा आमच्या शिरवान लागीं बुन्यांत घालून 12 वर्सां जाल्यात की कांय सोडोना आनी कांय सडचें ना म्हळ्यार हांवें तांकां ह्या बुन्यादीचेर आनी 12 वर्सां गेले कांय सडचें ना कित्याक तुमी कोणाचेर बुन्याद गेल्या तुमच्या योजना प्रमाणे तुमच्या कुशे प्रमाणे तुमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे हांवें सांगलां तुमकां कोलोसाकारां पयल्या पत्रांत आवाजपर 2 वोल्ट 6 आनी 7 कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला तुम्ही तुमचो सोमी म्हूण स्वीकार केला तर देखून ताचे सोमे जिवंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळां ताचे रोंबोन थंय रोंबया तुमची फाळां थंय रोंबया मात्र तुमचे हर एक कितें योजना आसा ताजे थंय रोंबया आनी तुमचे जिवीत ताचेर बांदून तुमचे जिवीत बांदून हाडा भावार्थान थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया कालच आमी गेल्या भाव विनोद आसा हांगा आदल्या वर्सा ह्याच वेळार आमी ताच्या ल्हानशा जाग्यार सोय सेन्स जाग्यार इकट्ट जागो अडचण हेने तेने त्या जाग्यार घर बांदूंक भारी कश्ट कित्याक मुखल्यान घरां फाटल्यान घरां उजव्याक घरां दाव्याक घरां तांकां सारकी वाट ना चलोवन वेचित्त वाट ना मागीर जाय जाल्ली कितें वस्तू हाडून घर बांदी जाल्यार कश्ट पूण सुखान आसतना ती सगळें कुटाम म्हणटा विनोदाचें कुटाम जावन दी ताच्या भयणीचें हाजे विनाचें कुटाम जावन दी सगळें कुटाम ताच्या आवय बापूय जावन दी सगळीं कळान आसतना येतात आनी आदल्या वर्सा आमी बुन्याद गेली काल गेल्या उक्तावण जाल्या पयलेंच पूण ताणें अर्गां दिवंक काल आपयल्लें 6 जाणां बुन्याद गेल्ल्या उपरांत घर जाल्ल्या उपरांत कोणी आपयनात पूण हें कुटाम आसा पळया देवाक समर्पीत जाल्लें कुटाम देखून हांव आनी भाऊ काल जिल्सान गेल्ल्या थंयसर अर्गां दिवन कितलें बरें कर घर बांदलां कश्टांनी जाल्यार ती काल म्हणटा अडचणीचो जागो जाल्यार सोसेन्स जाग्यार कित्याक हांव जाणा कितें म्हणटा किर्तन 120 आणि 7 वळी 1 Psalm 127 verse 1 जर सर्वेस्पर घर बांदिना कोण इंजिनियर कॉन्ट्रॅक्टर नांगी वास जर सर्वेस्पर समजाल्या मग आमची पातेन इंजिनियरांचेर कॉन्ट्रॅक्टराचेर कितल्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी अर्धें सोडून गेल्यात वय मग मात्र न्ही कितल्या इंजिनियरांक आमी पातयेवन तांकां कर दिवंक आज पुराय एक केल्लें पुराय काम पाड जाला न्ही प्लास्टरींग सुट्टा हळे हांगा सारकें ना थंय सारकें ना हें सारकें ना न्ही जर सर्वेस्पर घर बांदिना सर्वेस्पर तुमचें घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ बांबय देखून जेजूक तुमी सांगाता घेवन कितें करिना तें सगळें व्यर्थ मोतीन कोसोंदी रोंबोंदी आस जर तर तुमी जेजूक सांगाता घेवन आतां तुमी जेजू सांगाता घेतला पूण दुसऱ्यांनी सांगाता घेवना जाल्यार वडोवली कोणें मागताना सांगलें संवसाराचो संबंद आमकां कितें करता नश्ट आसवें अधर्मी आसवें जेजूक वळखान नासलेलें आसवें आमी बिजनेस केल्यार कितें जाता जर सरस्पर तुमचे घर बांदिना बांदप्यांचो वावर व्यर्थ जर सर्वेस्पर शहर राखीना जर सरस्पर तुजें म्हजें आमचें शहर आमचे आस्तबदीक आमचे घरदार राखाना पहारेकारांचो पहारो कितली सेक्युरिटी दवरा तुमी सीसी कॅमेरा घाला मात्र आल्सेशन पेट्यांक पोसा नाजाल्यार सेक्युरिटी कितें दवरा गनमॅनाक दवरा पहारेदारांचो पहारो व्यर्थ तेनी दोन आसतात मुखार सकाळी फुडें तुमी पळय देवाचेर बावर्त भरोसा पातेनी नासतना सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी करून बिझनेस करून तुमी न्हिदशात घाम पिळून काम करशात दीस पडतो ग्रास जोडशात घाम पिळून काम केल्या शिवाय एकल्या म्हणलें आसा काम केल्या शिवाय जेवंक मेळटा गी म्हणून मागणें केल्यार जेवंक जाता गी जेवंक मेळटा गी म्हणून हांगा मागण्या खायल्यार बरें जेवंक मेळटा न्ही गी आज भविश्य तुमकां डबल न्ही 3 पोटी काण घेवंक मेळटा उडली वाटली काण घेया 150 लोकां म्हणून सांगल्या कडेन आज पावस येता म्हणून न्ही 3 पोटी काण घेया पूण मुखली वळ कितें म्हणटा
तरी सगळे व्यर्थ व्यर्थ कित्याक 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 आपल्या इष्टांक आपल्या इश्टांक आपल्या भुरग्यांक ताका वळख काडल्यांक ताचो मोग करतल्यांक ताचो पाटलाव करतल्यांक देव सर्वेस्पर निदेन तें दिता. न्हीद ती दिता न्हीद दिल्या कडेन दिता न्ही आदले पटी एकल्यान हांगा साक्स दिली ताका न्हीद दिल्या कडेन स्कुटार मेळ्ळें ताजे उपरांत ताणें सरस्पराक सोडला स्कुटार ताणें गेला आयदोळू येवंक ना फाटी हांगा साक्स दिल्ली ताणें एका आबान प्रायमंतान तुमी कवड आसाय ताका लॉटरी काणगे काणगे म्हूण पुतान वता की नाका नाका म्हळ्यार की काण गेली की 100 रुपयांक ताका व्हडलें कालें 1 लाखाचें स्कूटी न्ही एक्टिवा पण ते मेळ्ळ्या उपरांत ताका काण येवन गेला देवाक तशें जावचें नाका ताणें देवाक घट्ट धरलें जाल्यार स्कूटी वेती हाडली स्कूटी बदला स्कूटीक आसात 2 टायरां वय मू 4 टायरांचे मेळटे हाडले खालें हांगा येतले येतात पळय मारया येता येताना म्हणटात मारया एक्सप्रेस आयिल्ले म्हणून तितलें हांसीन जाला सुटसुटीत जाला न्ही आपल्या इश्टांक आपल्या भुरग्यांक ताका वळख काडल्यांक देव सर्वेस्पर निदेन तें दिता. न्हिदेन ती दिता न्हिदेंत उठोवन तुका दाखोवन दिता. सरस्पराची योजना ताची चिंतना ताच्यो वाटो तुका न्हिदेन ती तो उठोवन सांगून दिता. म्हणजे इतलीं कामां तुमी पळयात 27 वर्सां खंयचेंय काम पाटी पडलां खंयचेंय हांवें उबारलां जाल्यार खंयचेंय जाल्यार केलां जाल्यार तें न्हिदेंत म्हाका उठोवन ताणें दाखोवन दिलां सांगून दिलां. चोर योजना कित्याक आपल्या इश्टांक आपल्या भुरग्यांक ताका वळख काडल्यांक देखून ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची ही महिमा आमी पळयच तर ताजो आदार आशिर्वाद आमी जोडीसर आमी कितें करीचे जुवां 15 वळ 9 तावन ऐका जॉन चॅप्टर 15 वर्स 9 तावन ऐका जुवां 15 वळ 9 तावन जसो बापान म्हजो मोग केला जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. पळया न्ही जेजू म्हणटा बापान म्हजो मोग केला देखून हांवें तुमचो मोग केला. तुम्ही म्हज्या मोगांत रावा तुम्ही म्हज्या मोगांत रावासे. जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक कांयच चिंता ना. कोणजेच्या मोगांत रावता ताणें चिंता करची गरज ना. कित्याक जशें कितें म्हसलें जसो बापान म्हजो मोग केला जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता म्हजो सवे आसा जेजू तो तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता तुजे सवे आसा जेजू तो तुजो मोग करता. हें तुका खात्री जालां तर तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा. मोगांत रावता हांव तुजो मोग करता म्हळ्यार पावना. बापाचे उपादेश पाळून ताच्या मोगांत रावा जाय. आतां बापाचे उपादेश पाळचे म्हळ्यार 10 उपादेश सांगची शिकोवन हांगा परतां परतां आयकोवची न्ही. बापाचे उपादेश पाळचे म्हळ्यार बापाची खुशी पाळची बापाची येवजण स्विकार करची. बाप कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार जाणा जावची न्ही. संवसारी बाप साबार जाण तुमी कन्सल्टेशना कावन्सिलिंगाक संवसारी बापा सरशी वतात. देखून हांवें बंद केलां तें बंद करा. कोणा कडेन कन्सल्ट करा कोणाची सलाह घेया जेजूची सलाह घेया. पडून पडानात
पळया तुम्ही संवसारी मनशां सशी वसा तुम्ही एका मानादीक बापा सशी न्ही ताचे कडेन वसा तो कितें सांगता म्हणून पळया आनी कितले जाण सांगता पोरेकलो आयलो म्हज्या सत्संगा तुम्ही जाणात तरणाटो भुरगो सेमिनारींत आसा आनी ताज्या पयलीं आनेका भावान त्याच आनेकलो भाव म्हजें नांव सांगून आमच्या सांगाता मागण्यात आसा सांगा पूण हांगा अप्रूप खंय एक दोन पुटे आयला मागण्याक पूण आमच्या सांगाता आसा टिमांत आसा सांगून खंय ताणें मागलें खंय एकल्याक आंगार येवचे ताका सोडून गेलें खंय त्या चेडवान बरी साक्ष दिल्या ती साक्ष दिवन वो खंय आनी हाका आनी हाज्या कुटुंबा बरें जायचें म्हण खंय भजिंदर सिंगाक मेळूंक गेला दुसऱ्यांक हाजें जावन बरें जाता पूण हाकाच ताणें हाज्या कुटुंबाक बरें जायना देखून तो भजिंदर सिंगा सरशीं गेला वो भजिंदर सिंगा सरशीं वचून ह्या चेडवाक बरें जाल्ल्या चेडवाक एका हप्त्यार न्ही 2 हप्त्या भितर परतून आंगार आयलो आंगार येल्ल्या कडेन एका याजका सरशी रिती दितले याजका सरशी वेताना तो म्हणालो खंय ना हें चेडूं आत्म्यान भरलां पवित्र आत्म्यान भरलां ताज्या फाटल्यान म्हाका जुजे दिसता ताज्या फाटल्यान म्हाका मोरी दिसता ताज्या फाटल्यान भोंवतणी म्हाका आंज दिसता तो म्हणाले की हाजे भितर मातभूत बसला फटवण पडटात हांव कित्याक जीव दाखलो दिवंक म्हळ्यार फटवण पडटात आनी मागीर हो भुरगो सेमिनार म्हणटा म्हाका फादर सुमार 7-8 कडेन तांणी येयले आनी 7-8 कडेन येल्ल्या कडेन एक सांगता ताका आतां देखून ताज्या बापायन ताका आनी तो भजिंदर सिंग बॉम्बे येता म्हूण ताका थंय आपूण व्हरून गेला कोणा सरशीं हाडीसे कोणा सरशीं वरीसे या जेजू सरशी कष्टात येयल्यानो जेजू कापडा तुमी पिडेस लोकांनो या जेजू सरशी कष्टात येयल्यानो जेजू कापडा आदल्या वस्तेरे तेरेंत बॉम्बेतावन ती आयिल्ली हांगा आयिल्ल्या उपरांत ती हांगा आसात म्हणून हांव म्हाका खबर ना पूण हांवें दाखलो दिता शिकोवणेंत ती हांगा आसात गोवन बायलां आदल्या वर्सा 2 वर्सां पयलें आनी एका रितीर मंदिराक गेल्ल्या वेळार तांणी म्हणलें थंय म्हणी वचा नाका फादर जेरू सरशी म्हणी वचा नाका म्हणून सांगिल्लें हांगा थंय रितीर कर तूं बरें जाता म्हणून रितीर केली तांणी तांच्या वत्ताक रितीर केली पूण कांय जावना रितीर जाल्ल्या उपरांत हाका हें डिप्रेशन कंडापटे डिप्रेशन ताका त्या डिप्रेशनांत तें जी येता त्या दाळा तेंच्यात त्या रितीर मंदिराच्या एका म्हाताऱ्या पाद्र्या पाणके म्हातारो पाद्र्याक आली दिसता म्हातारो प्रायांत तरणाटो म्हळ्यार तुमी जाणात न्ही ताणें म्हळें की ना तूं फादर जेरीच्या रितीरीक तूं वचूं आनी थंय इनर हिलींग थंय डेलिव्हरन्स आसा एनॉयंटींग आसा तूं बरें जाताय म्हणून तेंच्याच पाद्र्या सांगल्या उपरांत हाळे पोर येयल्यांत येवन रितीरीच्या दुसऱ्या दिसात तिणें हांगा उबें रावन सकाळ आमकां साक्ष दिल्या मागण्या वेळार आराधना वेळार या फुडें हांव मनशांक भियेना ह्या फुडें हांव मनशांक भियेना ह्या मनशां सशी वचना ह्या फुडें हांव भियेता जाल्यार म्हज्या जेजूक मात म्हजी भिरांत देवा तें दवर हांव जियेता म्हण हांगा उक्त्यान तिणें साक्ष दिल्या कोणाचेर पातयेन कोणाचेर भावार्थ कोणाचेर विश्वास कोणाचेर कितले पुटे हांवें सांगला विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो येतो जाणांचा आत्म्या म्हज्यात अधेर जायनाका खाय भियेनाका आत्म्या म्हज्यात अधेर जायनाका खाय भिये एक सत्र घेया हांव कित्याक आसलें दाखले दितांक म्हळ्यार तूं जेतावन हेरांक बरें जाता म्हूण तूं सांगताय पूण तूं जेतावन तुकाच सांग तुज्या कुटुंबाक बरें जायना जाल्यार तुजें थंय पवित्र आत्मो ना देखून हांवें उक्त्यान तुमकां एक साक्ष दिली तुवें हात दवरलय तें बरें जालें पूण तुजें कुटुंब बरें जावना तुजी बायल भुरगीं बरीं जावन देखून तूं आनी कोणा सरशीं येताय तर तुवें पातयल्लो देव कोण तुवें सत मातसो देव कोण देखून सोम्याच्या आश्रयाखाल आशिल्ल्यांनी केदींक ते जावं दी हेरांक जावं दी हेरांच्या आश्रया सरशीं धाडचें न्ही आमी सांगलां किर्तन 9:1 वळयेक साम 91:1 जो मनीस सरस प्रचार जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेंत जियेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तो मनशांक सोदून वचना पोरी बाबा हांवें बरो दाखलो दिलो हन्ना खंय वेळ करशीत आली
देवाळांत. कित्याक तिचो भावार्थ कोणाचेर? पतीन कोणाचेर? दुसरें कितेंय म्हणून दित. ती सोसणी काय तुका आसाचे, तो बरोच भावार्थ पतीनी तुका आसाचे. देखून ओडोली हांवें दिल्ल्या शिकोवणेचेर कोणी उल्लेख केलो न्ही. देवाचें भुरगीं देवाच्या घरांत आसतात, सैतानाचें भुरगीं संवसारांत आसतात. संवसारांत आसतात म्हणजे संवसारांत भोंवतात. हांगा जावना, थंय जावना. जेजूच्या पांयां तळा सगळें जाता बाबा. अजापा विज्मिता अद्भुता सर्या जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता, जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता. अजापा विज्मिता अद्भुता केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापा विज्मिता अद्भुता केल्लो तो जेजू सारको कोणीच ना. देखून तुज्या भावार्थान दंडळ नाका. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी ऐकूया. अशें तूं सत जाणां जावन जेजूचेर भावार्थ भरोसा पातेनी तूं दोवन जियेताय तर कित्याक कित्याक जेजू अशें सांगता आयका. जुवांस वंजेला वचो 15:11. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर, तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर, इल्लो सटचे खातीर, इल्लोसो मेळचे खातीर. भरपूर भरपूर म्हळ्यार बरो नमतो जमापान. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर. हे मतीन द्वारा म्हजो संतोष भरपूर जावचो कोण आशेता? मनीस आशेता गी? आनी एकलो संतोशान आसलो मनशाक पळोवंक जाता गी? कोण आशेता? तुजो संतोष साडा जाय, व्हडा जाय, भरपूर जाय म्हूण कोण आशेता? मनीस आशेना. देखून वस्ते रितीर पहिल्या दिसात एंत सांगचे. जोहांच्या पहिल्या पत्रांत वचवर 1 आनी 4. 1 John chapter 1 and verse 4. कित्याक ही 5 दिसांची रितीर? ऐका. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर. येवन पळया तुमी, वैगिनिंगी पळया. ह्या वस्ते रितीर तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर आमी वावुरचे दीस आनी रात. कित्याक आमकां सता मिस्तर गुटुगड्या जालें. केन्ना वडोल बाबा स्टॅनीन सांगलें न्ही केन्नाय रेडी सगळें पॅक केलां. कालें सुटकेस तुमी पॅक केल्ल्या बरी न्ही. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर. आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा? John 15:11. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून. म्हजो संतोष. जेजू कितें खुशी व्हरता? जेजू निजाकी कितें खुशी व्हरता? ताजो संतोष आमी जोडी जे म्हळ्यार स्वत कितें ताजे एकवटान आमी आसाय. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 4:4. Philippians chapter 4 verse 4. सोम्यातय सदांच तुमी संतोष पावा. खरो संतोष, बरो संतोष, भरपूर संतोष कोणा थंय? म्हणून त्या बहिणीन जुलियटान मागलें न्ही, म्हाका खावंक नाका, म्हाका जेवंक नाका, म्हाका संवसारांत खंयच्याय कार्यान भागीदार जावंक नाका, म्हाका फेस्त म्हळ्यार हांगा जेजूच्या पांयां तळा. आज तिका येवंक जायनातलें. इल्लें उदक लागल्या तिका कुलकुल येता, या तिका भलायकी बरी ना. देव म्हणाली पूण हांगासर म्हाका जेजूच्या पांयां तळा संतोष. हांव जाणा सिद्धा कट्टे जावन ती येता वय मू सिद्धा कट्टे तितले पयस जावन बसां बदलून येयचे. पूण हांगासर तिजो संतोष भरपूर जाता. कसो भरपूर जाता? कोणा समोर रावल्यार? कितें बरें ना? Philippians 4 verse 4. सोम्यातय सदांच तुमी संतोष पावा. सोम्यातय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता. परत्यान हांव सांगता. संतोष पावा. कोणा थंय? सोम्या सोव्यांची येतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाची. सोम्या तेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा. सोम्या समेन संतोष. आनी सोमी तुजे सवे आसल्या मात संतोष.
आनीक कोण हांगा आसल्यार तुमी या म्हाका आयकता जाल्यार कोणें संतोष आपणावंक ना हाजो अर्थ सोमी तुमचे सवे ना म्हणलो अर्थ न्ही तुमी सोमी आसोवे आनीक नात तुमी ताका विंसूंक ना म्हळ्यार तुमी तांकां तुजें जिवीत म्हणून वडोल जायत्यांनी म्हळें घरा आसतना जीव आसलो न्ही वडोले भयणीन बेनीन सांगलें घर आसा घरांत रावतलें हांव जीव आसलो पूण जिवीत नातलें पूण आतां हांगासर जेजू थंय कितें म्हणलां जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा ए दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा न्ही बाबा रोनीन वडोल मागणें केलें परची ती वस्तेरे तरी केल्ल्या उपरांत कितलें बरेंपण म्हाका जालें कितलें हाळू म्हाका जालें कितलो संतोश न्ही बापूय आनी तूं दोगांय येयल्यांत रितीरी नाजाल्यार पोर म्हणटालो घरा कोणी राखाजे थंय हें आसा तें आसा पळयचें म्हणून तें सोम्याक सोडलां जर सरस्पा तुमचें घर राखाना पहारेदाराचो पहारो आतां कोणा राखोवंक सोडलां बापूय आनी तूं हांगा आसा तीन दोगांत आसा तीं घरा पूत आनी बायल्या गांवांत आसा तितून पर्यंत तुजी म्हजी आमची कंत हुस्कोताचे सोडीचे तें ताका इज्ज जायना बाबन इतून पर्यंत तुजो म्हजो आमचो भावार्थ भरोसो पातेन विश्वास ताचेर देखून आतां पाटये म्हजो संतोश भरपूर जावचे खातीर तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां देखून जेजू उलयता हे उतार काल्याक हे उतार बेश्टोंक न्ही तुमकां हे उतार काली तुमकां काल्याक इंजेक्शन दिल्या बरी ओ म्हाका सकाळी येताना ताप आसलो देवाचें उतार इंजेक्शन जावन मेळ्ळें संजेर ताप गेलो तें न्ही तें बरें काडा तें गरज ना डोंट कम टू जीसस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीसस टू गेट जीसस डोंट कम टू जीसस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीसस टू गेट जीसस जेजूसाचें भलायके खातीर काल्यां दुडवा खातीर ग्रेस्काय खातीर ह्या भुरग्यां खातीर येनाका जेजूसाचें येता जाल्यार जेजूक आपणावंक तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुजे रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत ती उर्बा आनी पळया सक्कड मागीर तुमकां कळटलें सक्कड तें तुमकां तयार करून दवरलेलें आसतलें भियेनाकात देखून कितें करीत हो म्हजो उपादेश हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी आमी कशें करता मनशाचो साईं भाऊ हांवें तुजो मोग केला तुवें म्हजो एंड्रू आय लव यू एंड यू शूड लव लिव शांती एंड लव मी मनीस कशें चिंता पळया केन्ना येयला तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक आय लव यू यू लव मी डोंट लव अदर्स पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी म्हजो मोग करा म्हणना बदलाक तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा केन्ना येयला तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक कित्याक जेजून एकल्याचो मोग करूंक ना जेजून मोग केलो मनशा कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जेजून मोग केलो मनशा कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो आज जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरें आमी हर एकल्याचो मोग करता तर देवाचो आशिर्वाद भरपूर तुजे थंय देवान बसयलेलो संतोष भरपूर तुजे थंय देवून येता देखून आज कित्याक तुमी जोडूंक ना कित्याक म्हळ्यार तुमच्या स्वार्था वरून तुमी जोडूंक ना जेजून केल्ल्या बरें सगळ्यांचो मोग करूंक आमकां नाका न्ही सगळ्यांक बऱ्या रितीन पळोवंक आमकां नाका न्ही देखून आज देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जावंक ना भाव भयणी
जेजू सांगता हांवें तुमचो मोग केल्या बरें तुमी एकामेकाचो मोग करा. आपल्या इश्टांपासून आतां एकामेकाचो मोग करचो म्हळ्यार आय लव्ह यू म्हणून मेळिल्ल्या सगळ्यांक सांगचें न्ही भिये नाकात. सरदार जेकलो आसलो खंय पार्कांत इल्लेशी इंग्लीश शिकलो बरी एक इंग्लीश चली आयली हाजी इल्ली इंग्लीश प्रॅक्टीस करया म्हणून आय लव्ह यू म्हणलो. परक्या ब्रिटीश इंग्लीश चलयेक तुमी जाणात थंय तांकां कांय ना कोणी आय लव्ह यू म्हण आय लव्ह यू टू म्हणालें. कोण इंग्लीश चेडू आय लव्ह यू टू म्हणटा न्हू लव्ह मी टू आय लव्ह यू 3 म्हणालो खंय. आय लव्ह यू वो लव न्ही हाका लव म्हणनात. लव म्हणल्यार अर्थ कितें म्हण आतां सांगता कितें ती वळ 13वी वळ आपल्या इश्टांपासून आपल्या इश्टांपासत आपलो जीव दिवचे प्रास. आता इश्ट म्हळ्यार तुमी चिंतू नाका तुमचे पेन फ्रेंड्स तुमचे काले ते काले फेसबुक फ्रेंड्स तेची इश्ट न्ही. विज्ञान काय मेळटलें 6 जाणांनी तांकां इश्ट करून घेतला. फेसबुक इश्ट फेसबुक फ्रेंड्स आनी कळ्ळें म्हाका गोत्तू ना म्हणजे ना हांवें सांगला म्हाका इश्ट म्हणलोच ना एकलो आसा. जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता. आतां इश्टां पासत म्हणटाना सारकें राखोन रावा. इश्ट म्हळ्यार कोण विज्ञान काय मेळटा इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास. आपलो जीव दिवच्या प्रास. वर तो मोग दुसरो ना. पेला असो मोग म्हळ्यार इश्टा पासत जीव दिवचे. आतां इश्ट कोण मुखार आयकुया. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार हांवें फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातले. आतां आयका इश्ट म्हळ्यार कोण ताजो आमी मोग करता तर ताणें फरमायल्लें कितें आसा ताजे उपादेश कितें आसा ताजी शिकोवण कितें आसा ताजी खुशी कितें आसा ती तुमी करतात जाल्यार तुमी म्हजे खरे इश्ट जातल्यात. खाली फेसबुक एक्सेप्टन्स करतना इश्ट जावचे ती इश्ट घात न्ही. आज संवसार इश्ट घाता पयस रावा भयणीनो. आज ह्या सैतानान ह्या संवसार इश्ट घाती वरवींच देवातान मनशाक पयस केला. सकाळीं काल राती म्हणटालो भाऊ आमचो सेबी आयला ताज्या पुताक घेवन आनी भाऊ ऑर्लांडो तो म्हणालो सक्कड आसा संवसारांत पूण देवाची भिरांत ना वळोवंक ना म्हणालो. बेगिनी हांवें सांगला रोमाघरां पयल्या पत्रांत वचप 3 वळदा एकलो येना देवाक सोदतलो एकलो येना म्हणटा देवाचे वता. रोमन्स चॅप्टर 3 वर्स 10 नीतिवन म्हणलोच ना एकलोपणी ना जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना सर मनीस देवातान पयस सरल्यात देवाक सोदतलो ना. आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा कोण म्हजो इश्ट हांवें फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. देखून ताजे इश्ट जायचे जाल्यार तांणी फरमायल्लें करा. म्हजे इश्ट जायचे जाल्यार हांवें फरमायल्लें करा. पळय समजून घे. देखून हांव कोणाक फरमावंक वचना कित्याक तुमी कोणी म्हजे इश्ट जावचे नाका. तुमी म्हाका फरमाय नाकात हांव तुमचें कांय पाळिना हांव तुमचो इश्ट जायना. कोणें फरमायचें कोणें फरमायचें आनी कोणें पाळीचें. हांवें फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. देखून आसता न्हू जेजू सांगात जेजू तूं फरमाय कोणाकच म्हजेर म्हाका फरमावंक दिनाका तूं फरमाय. आनी तें कितें जाता ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना. तें आमी साकर न्ही. साबार पूण हांवें फरमायल्लें तुमी केल्यार तुमी चिंतात वो म्हाका फरमायता हांव ताणें फरमायल्या बरी करता तुमी जातात म्हणजे साकोर सेवाक वय मू. देखून तुमी हांवें फरमायल्लें करता जाल्यार हांव तुमकां साकोर म्हणना. संवसारी मनीस फरमायतना तुमी ताजे साकोर जातात गुलाम जातात सेवाक जातात. देखून हांवें कितले फावटी सांगलां हांगा कोणेच कोणाकच फरमावंक ना. ह्या जाग्यार कोणेच कोणाकच फरमावंक ना. ताणें एकल्यान मात फरमायत कोणें म्हाका जावं दी तुमकां जावं दी.
आयिल्ल्यांक जावं आनी कोणाक जाय कोणाक फॉर्मावंक ना पण हर एकल्यान ताणें फॉर्मायिल्लें करूंक आसा आनी ताणें फॉर्मायिल्लें तूं आनी हांव आमी करता जाल्यार आमी ताचे इश्ट जाता तूं ताचो इश्ट हांव ताचो इश्ट आमी सकट ताचे इश्ट म्हणटा आमी कोण जेजूचे इश्ट आमी इश्ट न्ही क्रिस्ताची म्हणटा तूं क्रिस्ताचो हांव क्रिस्ताचो म्हणटा आमी कोणाची सकट आमी फळ्यांनी थंय आसा एकवट वन इन क्रायस्ट म्हळ्यार अर्थ तो ताणें फॉर्मायिल्लें तूं आनी हांव आमी सकट करतना आमी जाता वन इन फाटल्या दिसांनी बाबा लॅन्सन बरें कामान बरोवन धाडला वय मू तुमी वाचला मू वन इन क्रायस्ट म्हळ्यार अर्थ कितें कसो बाप पूत आसोवे आनी पवित्रात्म्या सो एकवटला तशें तूं आनी हांव आमी जेजू सो एकवटलेल्या वेळार बापा सो एकवटता पुता सो एकवटता पवित्रात्म्या सो एकवटता आमी देवा त्रिएक देवा सो एकवटता आमी जाता वन इन क्रायस्ट केन्नाय ताणें कितें फॉर्मायलां म्हणल्यार तुमच्या मतीक हाडा परत्यान परत्यान तुमी शिकोवन आयकता तो फॉर्मायता आमी खाली उडासा काडचें तितलेंच हांगा देवाची उतर दितले कितें करतात ताणें फॉर्मायिल्लें तुमच्या उगडासा काडटा तितलेंच आमी फॉर्मायना तुमकां आनी सांगलां वत्ताय ना सत्रे वत्ताय करची म्हळ्यार हांवें फॉर्मावचें न्ही ये बस वस वत्ताय ना तुमी म्हजी इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पळया तुमी इश्ट जाल्यार एकामेकाक गुणगुणटात गिना एकामेकाक तुमी उलोवन सांगतात गिना तुमचे कश्ट सुख दूख ना गे बरे इश्ट खरे इश्ट जाल्यार खंयचेच लिपयता ते देखून हांगा जेजू म्हणटा सेवाक कितें जाता सेवाक धन्याक वळखना कित्याक वळखना आयका कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता कितें चिंता म्हणलें कळीत आसना पूण इश्टाक पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापार घा तुका तुवें कळीत केल्या बापार घा तुका तुवें कळीत केल्या तुवें सत शिकयलें आनी जिवेत दिलें दोन काडलाय म्हाका सर्गी राजा तुवें सत शिकयलें म्हाका विंसून काडलाय पळया न्ही लुकास वांजेला वस्वदा वळ 22 आणि 23 लूक चॅप्टर 10 वर्स 22-23 सगळे म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक आतां आयका कित्याक तो तुका म्हाका इश्ट म्हणटा आनी कोणाक पूत बापा विशांत पूत म्हणजे जेजू बापा विशांत कळीत करून कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना तरी जेजू कोणाक कळीत करता सर्गीचे गुट राजाचे गुट कोणाक तो कळीत करता ताच्या सेवाकांगी ताच्या इश्टांक ताजो इश्ट जा अब्राहमा बरी ताजो इश्ट जा इजाका बरी ताजो इश्ट जा जाकोबा बरी ताजो इश्ट जा दाविदा बरी ताजो इश्ट जा ताणें विंसून काडलेल्या हर एका प्रवाद्या बरी ताजो इश्ट जा देखून सांगता जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटात हांव निवारता हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही गे 27 वर्सां पयले 6 म्हयने ह्या लायक भावां सांगात हांव रित्रेक वतालो सगळें मांडून दवरतालो मिसाचें बलिदान पेटयतालो साक्ष दी म्हळ्यार साक्ष दितलो पूण देवाचें उतर दिवंक म्हाका सोडीक नासलें कित्याक म्हाका येनासलें पयले 6 म्हयने पूण तांचे सांगात वतालो तांचे खातीर सकला बसून मायकार कशी पळय आतां आश्वेटा वाचता तशें हांव देवाचें उतर प्रीच करतना वाचतलो उदकांड दवरतालो सगळें म्हणटालो
आराधना अंत असलेल्या वेळार सक्रामेंता मुखार जेजून म्हाका एक उतार दिले. ते उतार कितें जाणां गी, वेगीन सावन तुजे कडेनच सिधा उलयतलो आनी तूं लोकां कडेन सिधा उलयतलो. जुवांच्या वांजेलांत हांव 16:25 हें म्हाका मेळिल्लें उतार 27 वर्सां पयलें, 27 वर्सां पयलें मेळिल्लें उतार. आनी की म्हज्या उडासांत कशें कसलां पळया. जॉन 16:25 ह्यो संगती ह्यो संगती ओपारी मारिफात वो पारिवारिपात हांवें तुमकां सांगल्यो, हांवें तुमकां सांगल्यो. पूण येतालो एक वेळ येतलो एक वेळ जेदवा जेदवा हांव ओपारीनी उलोवचो ना. ओ पारिनी तूं उलोवचो ना. बगार बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशान हांव तुमचे लागीं उलयतलो. वळ्या न्ही कोणा कडेन देव जेजू उलयता. स्पश्ट कोणा कडेन जेजू उलोवंक कशी व्हरता, ताच्या इश्टां कडेन. ताच्या इश्टां कडेन ताजो भक्त जायनाका, ताजो इश्ट जा, जेजूचो इश्ट जा. जेजू तुजे कडेन उलयता, कोणी तुजे कडेन उलोवची गरज ना. देखून हांवें सांगलें विंसून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बिडार तुजें केलाय. विंसून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बिडार तुजें. तो तुजें तें आसा जाल्यार तो तुका सांगता की ना. तुजे भितर आसा जाल्यार करता की ना. खंय गेल्यार तो तुज्या कानांत तो विस्परींग म्हणटा आमी, म्हळ्यार उलयता. खंय आसा तें रोमाकारां म्हणल्यार पत्र 10 आनी वोळू 8 कितें म्हणटा आयका. रोमन्स चॅप्टर 10:8 कशें उलयता म्हणल्यार तुमकां समजाचें. रोमन्स चॅप्टर 10:8 पवित्र पुस्तक म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर देवाचें उतर तुजे लागीं आसा, तुजे लागीं आसा, तुज्या वंटार आसा, तुज्या वंठार आसा, आनी तुज्या काळजांत आसा. तुज्या काळजांत आसा. तो उलयता ताजें उतर आमकां रे. हांवें सांगलां जेन्ना तूं मागताय तूं देवा कडेन उलयताय, जेन्ना तूं ताजें उतार आयकताय देव तुजे कडेन उलयता. समजूं ना. जेन्ना आमी मागता आमी देवा कडेन उलयता, जेन्ना आमी ताजें उतार आयकता देव आमचे कडेन उलयता. उलय उलय सोम्यांत आयकात साकोर तुजो हात, उलय उलय सोम्यांत आयकात साकोर तुजो हात. चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक तयार. चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक. उलय उलय सोम्यांत आयकात साकोर तुजो. इतलें धैर्य म्हाका आसा गे. फाटल्या 27 वर्सांत हांवें सांगलां तुमकां, हांवें इतलेंच मागचें स्वामी हांव तुजो ताळो, तूं म्हजो संदेश, जेजू तूं म्हजो हांव तुजो. हांगा उबो आसा, तुका उलोवंक आसा उलय. आनी 27 वर्सां तो ह्या परमान तुमी म्हाका आयकलां वय मू तुमी आयकलां की ना. म्हाका आयकोंक ना, ताका आयकलां. म्हाका आयकोंक ना, तुमी ताका आयकलां. ताळो आपल्या सेवाकांचो संदेश देवाचो, सर्गें तावनो धाडलो तावने संदेश मोगाचो. ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो, सर्गें तावनो धाडलो ताणे देवाचो सत जावन आसत. देवाचो सब बरो संदेश, देवाचो सब बरे खबर, देवाचो सब सासणी. हें केदाळा तुका समजता की तुवें उलोवचें न्ही ताणें उलोवचें. केदाळ तुका समजता तो फरमायता आनी तुका हाली आयकताय. मुखली वळ आयकता. तुमी म्हाका विंसून काडूंक हें तुका समजता ना. तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंसून काडलें. हें तुका कळटा, ही खात्री तुका मेळटा ना. हांवें सांगलें 12 वर्सांच्या प्रायर हांवें विंसून काडलो एक धर्म, एक संस्थो, एक संघ, डिवायन वर्ड मिशनरीज स्वेड म्हणलो मेळ. हांवें विंसून काडलो.
हांवें विंचून काडलो देखून हांव संस्थान भरती जालो. 16 वर्सां संस्थांत आसलो आनी 16 वर्सां उपरांत सगळें शिक्षण जावन तांच्या सगळ्या रिती रिवाज जेंक कायद्या कानुनाक तांच्या सगळ्या सिस्टमाक हांव केन्ना म्हाका समर्पीत केलो. 16 वर्सां उपरांत म्हाका तांणी संस्थेचो सांदो केलो. कोणें म्हाका विंचून काडलें? हांवेंच विंचून काडलें आनी तांच्या रुली प्रमाणे रिती रेगरा प्रमाणे हांव चलतना तांणी म्हाका स्विकार केलो. वय मू स्विकार करून 5 वर्सां संस्थेचो सांदो. मागीर पदुजेरी शिकवार SVD म्हणटाले म्हाका. पूण 5 वर्सां जातात 27 वर्सां पयलें तांणी म्हाका सांडलो, तांणी म्हाका भायर दवरलो. पूण कोणें म्हाका विंचलो? तांकां नाका जाल्ल्या म्हाका भायर दवरल्या वेळार कोणें म्हाका काडलो? वेंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें केला. वेंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें. तुमकां कोणाक हांव नाका जाल्यार कांय परवा ना. कोणाक हांव जाय? कोणाक हांव जाय? आनी म्हाका कोण जाय? म्हाका जाय. तुमकां जाय गी? म्हाका जाय, तुका जाय, सर्वांक तो जाय. म्हाका जाय, तुका जाय, आनी तुकाय जाय तर ताणें विंचून काडलेल्या वेळार तो कितें म्हणटा? तुमी विंचून काडूंक ना, हांवें विंचून काडलां. तुम्ही भायर सण वचून कित्याक विंचून काडलां? वडलो बाबा आनी सांगलें न्ही गी, बरो पावस येता म्हणून मांद्री घालून न्हिदोंक न्ही. विंचून कित्याक काडलां? बसोंक न्ही, वसोंक. खंय वसोंक? भायर सण वसोंक. तुम्ही भायर सण वचून फळ दिवचे. फळ दिवचे खातीर विंचून काडलां. फळ घेवच्या खातीर न्ही, फळां जोडच्या खातीर, फळ दिवच्या खातीर. आमी दुसऱ्यांची फळां शेवची नाकात, आमी फळां दिता गी म्हणून आमकांच विचारी. साबार वर्सां जावन आमी फळां दिता गी. आतां उलोवचें न्ही, हांवें सांगचें न्ही. वो भाव आमचो सेबी आसा, पटला जायत्या वर्सां देवाचें उतर आयकून तो आनी कितें देवाच्या उतरांत इतलो तो हें जाला, काले म्हणटात भितर रोंबला. सुखान आसतना देवाचें उतर आयकून आतां गोंयांत रिती नात. आतां भाव सेबी जावं दी, भाव ऑर्लांडो जावं दी, आमी थोडे आमचे भाव आसात तांणी देवाचें उतर अशें स्विकार केलां म्हळ्यार जेजूक तांणी स्विकार केला. आनी जेजूक स्विकार केल्ल्या वेळार तूं केन्नाय कसो आसताय? फळ दिवचो तसो आसताय. आनी फळ दिवचो कसो आसा? किर्तनी 1 ओळ 2 सांगता न्ही, किर्तनी 1 आनी ओळ 2. न्हंयच्या तडीर लायलेल्या रुखा भाशेन म्हण ऐका. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. कोण सरस्वतीच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. कोण ताचे धर्मशास्त्र दीस रात नियाळता तो भागी तो वाळत्या उदका आतां एका तसले मनीस वाळच्या उदका देगेन लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आणि ताची पानां केदींच वर्सां तुम्ही देवाचे उतर आयकोन आसा फळ दितात गी म्हळ्यार तुमकांच तुम्ही विचारा. तुमचे तावन हेरांक फळां मेळटात गी. कसलीं फळां? चिक्कू, आंबे, तोरां न्ही, भिये नाका. शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, दया, माया, काकुळत, सोसणिकाय, दयाळाय, मोवाळाय, कालतेपण, बोळेपण, सादेपण, मनशापण, देवासपण, भक्तीपण आनी सर ताचे पून सर ताचे पून बऱ्यो करणी. हांवें सांगलां तुमकां, बरें मन, बरें उतार, बरें चिंताप, सगळें बरें, सगळ्यांचें बरें आसचें, कोणाचें वायट आसूंक ना. कित्याक बरो रूख कोणी येवन दी, बरो येवन दी, वायट येवन दी, ताज्या मुळांत रावलेल्या सगळ्यांक सावळी दिता गी ना. वो आयलो म्हाका फातर मारूलो, हाका सावळी दिना म्हणून रूख सावळी दिना सरवते. सांगा, ताका फातर मारलेल्यांक की रूख फळ दिवचें म्हळ्यार तशें भाव. देखून जेजून विंचलां, हांवें तुमकां विंचून काडलां, तुमी वसाचे, भायर वसाचे आनी तुमी भायर सण वचून फळ दिवचे. फळ दिवचे. आमी फळ दिवचेच तसले रूख.
देखून कशी फळां दिवची कोलोसेकारां बरयल्या पत्ता वचो 3 आनी वळ 12 थंय बरयलां कसली फळां तुवें आनी हांवें आमी दिसय कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 12 तुमी विंचून काडलेली परसां म्हणटा देवाचें उतर आयका देवान विंचून काडलेले देवान विंचून काडलेली आमी देखून आमकां आनी संवसारी मनशाक जायतो फरक आसा भाव भयणीनो तांचो काल विमारसो करा म्हण सांगना हांवें पूण तुमकां तुमी जाणा जाया बरसा नाकात सगळो दीस सांगा तुमी रितीर करून शुक्रासन वरें सांजेर वचून बरें पाट्टेंत बसोन बरें करून गम्मात ना बरलाक जेजू सांगता रावन पार्टी करा जेच्या मोगांत रावन पार्टी करा म्हळ्यार बायली पार्टी न्ही कितें म्हणटा तुमी विसरून देवान विसरून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची केदाळे हांव कोणाक मोगा आसूं हें जायचें केन्ना म्हणजे ही कोणी म्हाका लायक करना ही कोणी म्हाका आय लव यू म्हणन कोणाक हांव मोगा आसूं जायचे आनी कोण म्हाका मोगा आसूं जायचे जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगा आसूं जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगा आसूं जेजू तूं देखून हांगा कितलीं जाणां म्हाका भरता आमचो भाव नित्यानंद सांगता लास्ट आय लव यू जिजस म्हणून आमची माय जुलियाना माय आय लव यू जिजस म्हणटाना आनी थोडे म्हणटाना न्ही तुमकां इल्ली लज दिसता दिसता दुसऱ्यांक आय लव यू म्हणून तुमकां लज दिसना जेजूक आय लव यू म्हणून पळय मू आज तो सोलो संबंध आमी ताच्या मोगाचे तो आमच्या मोगा असो जाता ना कितें जाता देखून कणवळायचे दयाळायचे दीनपणाचे मोवाळायचे आनी सोंसणिकायेचे काळीस तुमकां आसूंक जाय परत्यान वाच परत्यान देवान विसरून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची ताका मोगाची म्हणटाना कोण ताका मोगाची कोण आतां दीनपणाचे कणवळायचे दयाळायचे मोवाळायचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज आसा ती ताका मोगाची न्ही हेरां बरी आनी बावडटा मरे हांव म्हज्या देवा खातीर झुजता तुवें आनी हांवें आमच्या देवा खातीर झुजची गरज आमचो देव तितलो अस्कत न्ही तांचो देव अस्कत देखून ती देवा खातीर झुजतात सारकें जाणा जाया तो खरो देव जाल्यार देवा खातीर कोणी झुजची गरज बदलाक हांवें तुमकां सांगलां निर्गमाच्या बुकांत वचो 14 तुमी शांत रावा हांव तुमचे खातीर कोणें म्हळां केदाळे कोणी तुमकां अणभवते अशें मेळ्ळ्यार त्या भावार्थाक साक्ष दिया तुमी देवा खातीर झुजतात न्ही गे पूण आमच्या खातीर आमचो देव झुजता देखून आमी शांत आसा इतलेंच सांगल्या पुरो तुमी भावार्थाक साक्ष दितात तुमी तुमच्या देवा खातीर झुजतात न्ही गे पूण आमच्या खातीर कोण झुजता आमचो देव झुजता देखून आमी शांत आसा सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजता सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा पूण आमचें झूज मनशा विरोध न्ही पूण आमचें एक झूज आसा आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाया झुजा खावाच नेसोन आयते राव आत्मीक झूज झुजोंक जाया झुजा खावाच नेसोन आयते रावा आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे राजोडुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे आमचें झूज कसलें मुष्टियुद्धागी आमचें झूज मुष्टियुद्धागी डुशुम डुशुमगी तालवारगी सुरीगी बंदुकी बदलाक पेल्याक वायट करिनाक मनशा विरोध झुजान पेल्याक वायट करिना मनशा विरोध म्हजें तुजें झूज आतां वायटा विरोध जावन आसा देवाचें तेंकां वचनेस म्हजें तुजें झूज आतां वायटा विरोध जावन आसा देवाचें तें भावाक तुज्या दुखय नाका भयणीक तुज्या रडय नाका
एकामेका सोसून वरा पावोंका सासर गिंगारा जेजू आमकां राखोन आसा. पळय कसलें झूज आमी झुजोंक आसा. संवसाराक तूं आशे नाका पातकी जिणी जिये नाका म्हाका तुका जियोंक आसा खुशी ताची पाळूंक आसा स्वर्गी राजाक वचोंक आसा. खंय वचोंक आसा? कुवेट दुबय न्ही. स्वताक तूं सांडी नाका समाधान होगडाय नाका हुताताचें स्विकार करून भावाट तुजो सांबाळून साक्ष दिवया जेजू राया. एक एक उतरां तुमी तुमच्या मतीन खंयचंय काळजान तुमी नियाळायचे. तेदा म्हणयत जेजू म्हणलें तुमी विसरून काडलेली परसा कणवळ्याचें दायेचें सोसणिकायेचें आनी कोलें काळीज तुमकां आसूंक जाय. दिन मोवाळ्याचें आनी सोसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. फळ दिवचें म्हळ्यार अशें. आतां फाटी शुभ वर्तमानेक तुमी भायर सराचे आनी फळ दिसे उरचे तसलें फळ दिसे. एका घडये सोसणीक न्ही केन्नाय सोसणीक. एका घडये घालतो न्ही केन्नाय घालतो. ही जायची तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत. आतां आयका उरचे तसलें फळ दिसे उरचे तसलें फळ. हांगा साहित्य न्ही हें तुला रागू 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 वस्त रे पयले कोणा घेवन आयिल्लो वाग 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 म्हणलो राग राग म्हणलो वाग. म्हण आतां वाग धांवला रागी इल्लो दाग मात उरला. न्ही थिंक पयलीं खायला तो तापोवन दवरताले कितें आसतालें हांगा देवाचें उतर तापोवन दवरतना कितें उरता मागीर दाग मात्र. रागी वेता वागी वेता वय मू उरचें तसलें फळ. देखून पयलीं एकटी चिंतून पळय आनी हांव कोण जावन आसलो कितें जावन आसलो. परवो भाव नॉयल म्हणजे जसो आयिल्लो तो रेत्रेक दुसऱ्यांक धाडटालो तो वॉलंटियर जावन काम करतालो पूण ताजे मुखार कोणी रावनातलो खंय. कॉलेजींत आनी परत राग मेळो आसलो रागी वचून मारचें आनी लडायत खंय मारा मारीत खंय तूं म्हणालो. पण देवाच्या उतरान ताका असो जाला की आतां घरचीं धरलीं सकट ताका वळखली सकट धर म्हणटात की नॉयला कितें जालां तुका. नॉयल म्हणल्यार स्वर्थ समजता तुमकां. नॉयल म्हणल्यार स्वर्थ जाणा ते तुमी. नॉयल म्हळ्यार न्यूनेस नवे. ताच्या नांवाक हांवें सांगलें आतां तुज्या नांवाक अर्थ आसा नॉयला. ताचे पयलें तो रावडी शिटर म्हणल्यार बरें गुंडा म्हणल्यार बरें सकट ताका म्हणटाले. देखून आज भाव म्हयने अशें उरचें तसलें फळ जालें गे. आनी कितें अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. देखून जेजू बरी जावंक मागा बापा लागीं मागा. ताणें ताजो बापा समोग केल्ल्या बरें तुमी जेजू मोग करूंक. पयलीं आमी आयकलें कितें नवी वळ कितें वाचता ती तत्ता वाचपाक नवी वळ. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. तुमी मोगांत रावा जाय. देखून ताज्या मोगांत रावन आमी बापा लागीं कितें मागता तर कितें आतां आतां मास. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. ताज्या मोगांत रावन आमी मागता तर जायते आमी मागता ना तेज्या मोगांत ना ताज्या उतरांत ना ताज्या कुरपेंत. देखून आमचें खंयचेंय मागणें आयकना. ताज्या मोगांत रावून ताज्या इश्टागतींत रावून ताज्या सावळ्यांत रावून ताज्या कोर्टांत रावून मागा आनी सगळ्यांक तुमकां बाप दितलो. अशें मागा जाल्यार निमाणें परतून तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा काडटा जेजू. कितें तें हो म्हजो उपादेश. हो म्हजो उपादेश उडास करा. कितें तो तुमी एकामेकाचो मोग करा. जसो ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केलो तशें आमी एकामेकाचो मोग करचो. आतां एकामेकाचो म्हणटाना वडल सांगलां ताच्या इश्ट आसो. कोण ताजी इश्ट तांचे सवे मेळोन रावून आमी एकामेकाचो मोग. देखून पयले आमचो संबंद हांगा वाडायचो चडायचो. जेच्या मोगांत आमी आसा तर कोण जेच्या इश्टागतींत आसा तांचे सवय आमचो मोग म्हळ्यार आमचो संबंद आमचें बरेंपण आमी वांटून घेवचें.
पण जायती आमी एकामेका वांटून घेवच्या बदलाक आमी चिंता इल्लें नांव जोडच्या खातीर इल्लें कोणी म्हाका बरें म्हणच्या खातीर कोणी ताळयो पेटच्या खातीर आमी हेरांक सांगाता वांटून घेता तें सारकें न्ही तातूंत फायदो ना कित्याक जेचे एकवटांत आमी घट जायना तीर रावना बदलाक आमी भायल्या भायरच एकवट जोडूंक पळयता मनशां सवय ह्या संवसारा सवय आमचो हांवें सांगलां जाकोबाचें पत्र 4:4 जेम्स चॅप्टर 4:4 संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणल्यार तुमी नयनांत घे म्हणटा देवाचें उतर जेम्स चॅप्टर 4:4 अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणांत गाय पळय देखून संवसाराची इश्टगात करून कशी व्हरता जाल्यार तुमी जाणा जाया उगडा सकाळ आमी कोणाचे दुस्मान जाता आनी तुमकां जाय की देवाचे दुस्मान जावं संवसाराची इश्टगात थोड्या दिसांची थोड्या काळाची थोड्या वरांची हाय बाय म्हाका पळय ही इश्टगात जेजू सवय रावन कोणचेच एकवटांत आसात कोणचेच इश्ट म्हणले आसात तांचे सवय आमचो संबंद वाडा जाय सडा जाय मात्र न्ही सगळ्यांनी आमी जायते फावटी आयकलां आमी आपोस्तलांची कृत्यां 2:40 Acts chapter 2:42 कितें म्हणटा सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकोवच्यांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक पळय तिरासाणेन आपलो वेळ करसितली आनी आवस्वर 4:32 आवस्वर 4:32 Acts chapter 4:32 भावार्थ्यांचो तो मेळ मेळ भावार्थ्यांचो मेळ भावार्थ्यांक सांगाता घे भावार्थ नासलेल्यांक सांगाता घेतल्यार आमकां जावं हें जायना एकवट येना देखून तुमी पळयतात न्ही हांगा कोणाक भावार्थ आसा ती येतात भावार्थ नासलेल्यांक आमी वत्ताय करता ना खंडीत ना भावार्थ्यांचो मेळ भावार्थ कोणाचेर ताज्या मोगांत आसाची ताज्या एकवटांत आसाची ताजी इश्ट जावन आसाची म्हणजे भावार्थ जेजूचेर न्ही कोणाचेर देखून आयच्या पयल्या वचपान तेन्ना आमी एक खाता भावार्थ वाडोवंक आनी सोडोवंक सगळ्यांत ते कितें करतात आमी वाचता आवस्वर 15:22 पर्यंत Acts chapter 15:22-31 हेर जाती मदल्या भावार्थ्यांक पत्र भावार्थ्यांक पत्र कोणाय की पत्र बरयल्यार कांय जायना आता जेरीन आसलेल्या की सगळ्यांक की वॉट्सॅपाचेर या फेसबुकाचेर आनी खंयच्यार पुराय येंग धाड कांय फायदो ना देखून हांव कोणाय की केन्नाय इन्विटेशन हांव धाडिना पयलीं आसलें बाबा पयलीं इन्विटेशन 2000 3000 5000 10,000 केल्लीं आसात आमी सगळ्यांक इन्विटेशन आपया नाका गरज ना बदलाक आतां एका भावार्थ्यांचो हेर जाती मदल्या भावार्थ्यांक पत्र आतां आमी मात्र न्ही हेर जातीचे जात खंयची आसूं दी भावार्थ सारकें का जात खंयची आसूं दी मनशाची जात ह्या मांकडाची जात आसल्यार भावार्थी एक आसाची केन्नाच हांगा तुमी पळयतात ना आमी ह्या जातीचो त्या जाती ह्या पंगडाचो त्या पंगडाचो आमकां पडोवन आसना पूण भावार्थ कोणाचेर ओ भाऊ नित्यानंद हांगा मागणी करतना म्हाका हांगा ताणें सगळ्योच मागण्यो केल्यार ऐक्याम जाता कित्याक कोणाचेर भावार्थ दोन कोणाक हरसून कोणाक नावाडून कोणाक महिमा दिवन तो म्हणणे कोणी आतां जायत्यो साक्षी तोले साक्ष येता नांव आयकात काळीज भरता देखून केन्नाच आमच्या मालगड्यांत देंवन आयला ना पुरो हे संघ जाल्यात ते पंगड जाल्यात पंगड केल्यात ते पुराय तुमी तातूंत रावा नाकात खंयच्या पंगडांनी जातींत धर्मांत रावा नाका कोणा थंय रावा तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय उडोन आयकलें न्ही तुमी म्हज्या मोगांत रावन भायर वचा जाय आनी ती वळ परतान वाचले जॉन 15 वर्स खंय ती जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय मुखली वळ म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसां ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश तुमी हांवें दिल्ले उपादेश पाळशात जाल्यार
म्हज्या मोगांत रावतेल्यात. हें गरजेचें. ताजे उपादेश पाळना आमी सगळ्यांनी ताज्या मोगांत रावात. जात कात नाका, ग्रेस दुबळो म्हणलो नाका, शिकपी अशिकपी म्हणलो नाका. देखून हांगा जावं थोड्यांक बघता जावं आमी तिके उंच माट्टाचे, आमी तिके बरें सूट बूट घालून आयिल्ले, आमी तिके व्हडले हें इंग्लीश उलोवचें, कोणाकी कांय ना. हांगा कितें तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसल्यार आमकां सगळ्यांक हांगा एकवट शांती समाधान संतोश मोग मेळटा. वय मू सोम्याच्या जेवणांत हांगा बगीदार, कुटुंबाच्या जेवणांत आमी बगीदार. वय मू कोणाक स्पेशल आहा कितें ना न्ही. तुमी बऱ्यो बऱ्यो प्लेटी जेवल्या उपरांत आमी ऑर्डिनरी प्लेटीन ते जेवण येता. मागीर तुमच्यो प्लेटी पुरो खाली जाल्या उपरांत आमकां प्लेटी मागीर दवरतात. खंयच्यो स्पेशल प्लेटी नात. गरज ना. वो एकवट गरज, वो मोग गरज, सोम्या सोय रावचें गरज. देखून तूं आतां एक पत्र आमकां भावार्थांक ते धाडटात. कसलें पत्र, कित्याक तें पत्र आनी धाडटात कोण आयका? तवळ धर्मदूतांनी आनी मालगाड्यांनी सगळे सभेच्या अनुमतीन थोडे प्रतिनिधी विंचून काडले. देखून सगळ्यांची इच्छा ही जायची. धर्मदूतांची इच्छा, प्रतिनिधींची इच्छा, ह्या मालगाड्यांची इच्छा, वडिलांची इच्छा इत्त जायची. कितें ती थोड्यांक थोडे प्रतिनिधी विंचून काडले. कित्याक ते प्रतिनिधी? समायका प्रतिनिधी फर्मावंक न्ही. ओडवलो आमी आयकलें फर्मायता कोण? जेजू. प्रतिनिधी म्हळ्यार एम्बेसेडर म्हणटा आमी. आतां इंडियाचे प्रतिनिधी आसात वय दुसऱ्या दुसऱ्या देशांनी आसात की ना. त्या देशांचे प्रतिनिधी हांगा आसात. आमी तांकां म्हणटा एम्बेसेडर. हांगा येवन ते फर्मायतात की त्या देशाक ते प्रतिनिधी म्हळ्यार एम्बेसेडर. देखून हांव आनी तूं आमी कोणाचे एम्बेसेडर? वी आर द एम्बेसेडर ऑफ क्रायस्ट. आमी ताचे प्रतिनिधी. पण जेजू देवाचें प्रतिरूप. आयकलां तुमी कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रां 1:15. आमी देवाचें प्रतिरूप न्ही, आमी जेजूचे प्रतिनिधी. पण जेजू कोण जावन आसा? देवाचो प्रतिरूप. ऐका तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें. अदृश्य म्हणल्यार हांव आसा म्हणल्यार, जो आसा तसो हांव म्हणल्यार अदृश्य देवाचो प्रतिरूप. पूण हांव आनी तूं आमी प्रतिनिधी. देखून जेजू जावन आसा मध्यस्थ तुका आनी देवाक. पण आमी जावन आसा प्रतिनिधी. खाली साक्ष. उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो. कोण? जो हांव बाप्तिस्ट. बदला उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हणून मात्र प्रतिनिधी म्हळ्यार तशें. प्रतिनिधी म्हळ्यार तशें. देखून हर एकल्यांनी आतां प्रतिनिधी तांणी विंचले. कोणाक ते विंचतात? आनी पावल आनी बार्नाबास सांगता तांकां अंतियोखाक धाडचें म्हूण थारायलें. पावल आसा, बार्नाबास आसा, ते दोगी ते सुवार्थेचें काम करनासात. पूण तांचे सांगता आनी दोगांक विंचून ते धाडटात. कोण ते? उपरांत बावा मदें मुखेल म्हणून नांवाडलेल्या दोगांक, बार सब्बास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक ताणें विंचून. जुदासाक आनी सिलासाक मुखेल म्हूण ते नांवाडल्यात. कळ्ळें? मुखेली न्ही, संवसारी मुखेली. संवसारी मुखेल तुका मुखार व्हरिना भाव भयण. हांवें सांगलां कोण तुका फुडें व्हरता? फुडारी. वय मू वय. हांगा हे मुखेल खंयसर? संवसारान मुखेल न्ही. सोम्याच्या सेवेंत मुखेल. भावार्थाक साक्ष दिवच्यात मुखार. मुखेल म्हळ्यार मुखार. देखून हांगाय आमी हातूं काम करच्यान साबारदार मुखार आसात. न्ही कालें करून सांगलें दावलेंत हाडलेंत. कोण म्हळ्यार कोणलेंत, पूर म्हळ्यार पुरलेंत. सोम्याच्या कामांत मुखार, भावार्थाक मुखार. तांणी माथेराक मुखार व्हरयत, नाजाल्यार व्हरूंक जायना. देखून हांव कितले फावटी सांगलां तुमकां, हांगा साक्ष दितना भावार्थाची साक्ष दिया. तुजी साक्ष आयकून तुवें आयकतल्यांक मुखार व्हरीजे. खंय व्हरीजे? जेजू सरशी. देखून हांगा जुदासाक आनी सिलासाक मुखेल म्हणून ते नांवाडलेले. तांकां विस्ता आनी तांचे मुखांत हें पत्र तांणी पाठयलें. तांकां धाडलां मात्र. पत्र तांचें न्हय, उतार तांचें न्हय. पत्र बरयलां कोणें? धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी. आतां आमी कितले आमी रेस्पेक्ट दिजे पळया. कित्याक? धर्मदूत कोणाक लागीं आसले ते? मार्क चॅप्टर 3:14 धर्मदूत म्हणटाना, आपोस्ताल म्हणटाना कोणें तांकां विसरले, कोणाक ते लागीं आसले. कित्याक आमी आयकायचे? ऐका मार्काचो शुभ वर्तमान 3:14.
आपणा सांगता आसचे खातीर आपणा सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणे 12 जण विंचले. देवान विंचले ते. आता धर्मदूत कोणे? जेजून विंचून काडलेले. तांचे मुखांत हे पत्र ताणी पाठयले. देखून तांणी हें पत्र जेजूक वळखल्ल्यांनी, जेजे एकवटांत आसलेल्यांनी, जेच्या मोगांत रावलेल्यांनी हें पत्र जुदासा मुखांतर, सिलासा मुखांतर तांकां पाठयलें. धर्मदूत आनी मालगडे तुमचे भाव अंतियोकांतल्या, सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नामान धाडटा. सगळ्यांक खंय जागे सांगल्यात. अंतियोक आसा, सिरियांत आसात, सिलिसियांत आसात, आनी दुसरे कडेन पोर आयकला आमी पेर्गेंत आनी दार्बेंत आनी पंपिलियांत, अंतियोकांत आनी खंयच्यांत न्ही खंय सरी आसूं दी. जेजूचे शिश्य खंय सरी आसूं दी, गांव कितले आसूं दी, पूण भावार्थ एक, भावार्थ जेजूचेर. देखून तुजें म्हजें आमचें काम तुमी कोणाक मेळटा जाल्यार सांगता जाल्यार तांकां तुमी कोणाची वळख दिसय. साबारपटी तुमी थोडी सूख करतात. म्हजे नंबर दिवन घे, आमच्या भावांचे नंबर दिवन घे, ती सूख करिनाका. तुमकां सांगता जाल्यार तांकां जेजूची मात वळख दिया. बदलाक तूं कोण कितें जावन आसलो, जेजूक वळख केल्या नंतर तूं कितें जालां म्हणल्यार साक्ष दिया. नाजाल्यार थोडे फावटी कितें जाता, आमी जेजू सरशी हाडच्या बदला आमचे सरशी हाडटा. आतां म्हाका 4-5 जाण मेळ्ळे सपोर्ट, देखून हांव म्हजें सुरू करता. तुजें सुरू केलां पूण तुमकां गोत्ता आसा न्ही, चड काळ उराना, चड काळ बाळाना. पूण देवान विसलेलें वयतर हें देवाचें काम कोणा वरवीं रावोंक, ह्या विशयान तुमी आयकलां. देखूनच तांकां धाडले. आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां. पळय न्ही, त्या काळार घडलां आनी ह्या काळार घडटा. अंगत कळनासतना येवन येवन मुखार मुखार बसून व्हडल्या ताळ्यान भोवमान जेजू खंय सरी मेळना नाटली, शिकोवन हांगा मेळ्ळी, खंय सरी कळत नाटली, स्वता हांगा कळ्ळी म्हणून सांगून मागीर हांकां कार्नाड बस स्टॉपार बसून तूं वचनाका थंय म्हणून हांगा येतलें हाडयलां हांकां एकल्यान. कोण तुमी जाणात, हांगाय तशें जालां. आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन देखून थोड्यांक इल्लेशें गुता न्ही गे, अल्पज्ञान महा डेंजर. साबार जाणांक कळीत ना, इल्लीशी कितें मेळ्ळी समजून हय. थोडे वेळार वस्ते रितर वेळार हांगा पळयता तुमी थोडी वॉलंटियर्स आसात, वस्ते रितर करतल्यांक तुमी शिकोवन दिनाकात, तुमी शिकोवन दिवंक वचनाकात. कितल्या तुमची शिकवण तुमी सांगले आनी हांगा तांकां आयकोवचें ताळ पडचें ना. तुमकां ड्युटी दिल्या वॉलंटियर ड्युटी ती मात करा. हांव तुमकां शिकोवन दिवंक आसा जाल्यार हांगा आमी वॉलंटियर जाता. खंडीत तूं म्हज्यो शिकवण्यो तुमी दिया, हांव तुमच्या वनी बरें काम वॉलंटियर काम हांव करता. ही एक सत्राय. हांगा जालां तशें. आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां. देखून ताणें सांगलें फरमायचे ताणें आयकाचे ताका. आज दुसऱ्यांक आयकोन आज सुमार दुसपटल्यात. नाही तुकाच तूं सांग, हांव येता आयकोंक जेजूक. ताणें कितें सांगलां फरमायलां तें हांव मानता, तें हांव पाती येता. पूण अशें करूंक तांणी ताकीद दिवंक ना म्हणटा हे धर्मदूत. ऐका, अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक ना, ना. अनुमती दिवं हांगाय दिवं ना. साबार जाण फादर जेरीचे नांव सांग फादर जेजू सांगात आसात म्हणून थोडे काम करतात. आनी सांगलें न्ही वडोलेक दाखलो दिलो, हांव फादर जेरू सांगत आसा. थोड्यान म्हाका फोन केल्ले आसा, तो खंय नांव सांगून तो भाव आयिल्लो आमगेर, तो तुमच्या सांगात आसा, तुमच्या टिमांत आसा. काय सांगलें ना, फटोवन पडनाकात. अशें करूंक आमी अनुमती दिवंक ना. देखून आमी आतां सांगाता मेळून थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हणून वेंचून काडल्यात. देखून तूं तांकां दोगांक धाडिचे पडले, जुदासाक आनी सिलासाक आमचे प्रतिनिधी म्हणून. कितें आमी सांगूंक सोदता सगळ्या जाग्यार वचूंक आमकां जायना. देखून आमचे प्रतिनिधी म्हणून आमी दोगांक धाडूंक सोदता. आमच्या मोगाच्या बार्नाबासा आनी पावला सांगाता तुमचे सरशी तांकां धाडचे म्हणून. वळ्यांनी कशें कनेक्ट केलां. आतां हे दोग धाडले म्हणटना तुमी बार्नाबासाक आनी पावलाक आयकनासतना रावनाकात. ते आमच्या मोगाचे.
हांगा हें पोवशा पत्र बरयलां त्या दळा आपोस्तलांचो कोण आलो प्रमुख ताचें नांव सांगू ना पूण सुरवेर आमी वाचलें न्ही कितें म्हणून धर्मदूतांनी धर्मदूत म्हणटाना कोण आसले आपोस्तल वय मू देखून बार्नाबासान करचें काम पावलान करचें काम ताचे भायर न्ही तुमकां वचोंक ती आमच्या मोगाचे तांच्या सांगाता मेळोन करूंक देखून सांगाता मेळोन करतना बाबा भयणीनो कोणाक मान कोणाक महिमा जेसू तुमच्या सांगाता तुमच्या श्रेष्ठीन धाडचें म्हणून आमी निर्धार केला पावल आनी बार्नाबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस म्हळ्यार रुजू केला तांणी कोणा खातीर ते वावुरतात हे रुजू जायची तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत हांव वावुरता कोणा खातीर हांव काम करता कोणा खातीर हांव धांवता कोणा खातीर हांव सेवा दिता कोणा खातीर हांवें सांगलां सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात देखून पळया न्ही जीव दिवंक सयत तयार आसले ते मनीस आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास हे आमी बरपिनेशी घाल्ली तिनस नियमा तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले आतां जिवीत आनी भावार्थ समा वसायचे सांगाता भावार्थ जेजूचेर जिवीत मात सैतानाचेर जाता गी सांगा भावार्थ जेजूचेर पूण जिवीत एक हांवें तुमकां बाबा शानिकी फॉरवर्ड केलो आमच्या बाबा एंड्रुकी आनी थोड्यांक फॉरवर्ड केलो एक ल्हानसो विडियो एका फिल्म एक्ट्रेस आसा ताणें उसारला भावार्थ जेजूचेर जेजू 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 आमच्या मदें थोडी आत न्हू जेजू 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 पूण जिवीत ताच्या जिविताक ताणें ते काले म्हणटात हांगा क्रिस्तांव म्हणली कथोलीक म्हणली ह्या धर्माची त्या धर्माची ती घालनात गी ल्हान ल्हान ती करनात गी तें भावार्थांनी जिवीत सांगाता वसाचे भाव भयण देखून हांगा थोडे नियमां दिल्यात आनी ती नियमां तुज्या भावार्थाक साक्ष कसले नियम आतां आयका तुमी आयकता न्हू तो पुरो हें पुरो करूं नजो गी हें पुरो खावंक नजो गी अशें कयल्यार कितें जाता गी आतां आयका बोंब्यांक बली म्हणून पोरांगा वस्तेर तर सुमार जाणां बंबयची आयिल्ली बंब्याची आयिल्ली न्ही बंबयतून आयिल्ली आनी म्हाका इल्लो वेळ मेळ्ळो सकयल रितीर जाल्ल्या उपरांत सांजेर इल्लो वेळ मेळ्ळो अर्दो घंटो तांच्या सांगाता बसून तिले तांची सूख दूख आयकप त्या दाळ ती म्हणाली आमच्या घरांनी येतात तांच्यो मुर्त्यो हाडून येतात आमकां हें दिवंक सांगतात तें दिवंक सांगतात तें हें दिल्लें काम म्हणटात हें दिल्लें काम म्हणटा हांगा कितें म्हळां बोंब्यांक बली म्हणून अर्पिल्लें कसलेंय तुमी खायनाये कित्याक बोंबी मुर्त्यो देवगी न्ही सैतानाची कामां देखून संवसार आसोवें सैतान आसोवें ताच्या करणे आसोवें तुमकां इश्टागात नाका देखून भावार्थाक साक्ष ना भावार्थ म्हजो जेजूचेर पूण म्हाका आनी कालें दिल्यार हांव खाता म्हजें पोट भरता न्ही लड्डू केल्यार ना म्हणटा देवाचे उतर कितेंच खावचें न्ही तुमी रगत आसलेले वा गोमटी चिडून मारलेल्याचे मासी खायनाये कितें म्हळ्यार अशुद्ध आतां कित्याक खावूं नजो म्हण आतां खंयचेंय खावेत तुमी पूण कितें अशुद्ध आसा कितें तुका अशुद्ध म्हूण बगता तुज्या पवित्रपणाक तुज्या भावार्थाक तें आड रावता म्हणल्यार तें कांय नाय तितलेंच रुजता देखून खावेत न्ही पूण कित्याक म्हळ्यार रगत आसलें आनी गोमटी चिडून मारलेल्याचे कित्याक म्हळ्यार साबार जाणांक हें कळीत ना लेविटिकस चॅप्टर 17:11 कितें म्हणटा रक्तांत जीव आसा आनी जीव कोणातून आयला बापातून आयला तो जिवाचो अधिकार कोणाक बापाक देखून जीव म्हणलो बापाक समर्पीत जायचे म्हणलो अर्थ एका लेविटिकस चॅप्टर 17:11 कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा आयकलें गी तुमकां बरें जाता वय कुडीचो जीव रक्तांत आसा खालीच एक ल्हानसो विडियो पळयला हांवें दोग जाण म्हणटात
ते उदक आसलें बरें तापोवन पियेचें शेळें उदक पिवून नजो शेळें उदक पियेल्यार तातूंत बॅक्टेरिया आसतात तातूंत किडी आसतात त्यो पुराय तुज्या पोटांत वतात म्हणटाना हे दोग ल्हान भुरगे म्हणाले वय गे तापोवन पियेचें गे तापोवन पियेल्यार त्या तापयल्या उदकांत तांचे मोडे आसता न्ही ते पोटाक येता न्ही म्हणाले किडींचे मोडे तापयल्या उदकांत आसा न्ही ते दळ वो साला दिलो म्हणटा अय्यो खंय तुमकां गुत्ता हे पळय ल्हान जोक टिकटॉक पूण पळय आनी गे पूण हांगा देवाचें उतर म्हणटा कितें म्हणटा कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा देखून रगात गल्लें मांस खावन नजो ह्या गोमटी चिड्डून कोणाचो काडला ते खावन नजो म्हूण आपोस्ताल सांगतात आनी व्याभिचार सुकयजे कित्याक पवित्रपण आनी भावार्थ आनी ते संवसारीक जिवे सांगता वचना व्याभिचार सुकयजे ह्या गरजेच्या नियमा भायर तुमचे दुसरे कसलेंच वोझे घालचे न्ही म्हणून दोन मात नियमां घाल्यांत तांणी खाण्या विशयांत आनी कुडीच्या हय व्याभिचारा विशयांत म्हळ्यार मनीस भावार्थान जियेत आसतना भाव भयणीन संवसारी मनीस जावन अशुद्धपणाक वचूंक जायना म्हणलो अर्थ अशुद्धपण काल कुडीचे मात न्ही अशुद्धपण हांवें सांगला कूड हांवें सांगला न्ही तेसलोनिका घरान पयल्या पत्र 9:5-23 1 Thessalonians chapter 5:23 तुमची कूड तुमचो जीव आनी तुमचो आत्मो निर्दोशी सांबाळलेलो आसो म्हणटा समाधान दिता तो देव तुमकां समाधान जाय तुमकां संतोष जाय तुमकां जिवीत जाय तर तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड देखून देवा मुखार तुजी कुडी निश्कळ जीवय नितळ आनी आत्मय पवित्र जावन आसा बगेन पण म्हळ्यार तें काल हांव जेजू सत म्हणटा भावार्थ जेजूचेर आनी म्हजें जिवीत वट्टांत बागेंत ह्या पार्कांत म्हळ्यार जायना आतां पाटी पयले वचपाक ह्या संगतींत हांव तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याक पडटले समाधान तुमकां शांती तुमकां तृप्ती तुमकां हांवें सांगलां जेजू सवें जियेल्यार तृप्ती जेजू नातल्यार तुमी जाप्ती तुमची जाता जाप्ती अशें ते प्रतिनिधी अंतियोकाक गेले आनी थंय आख्ख्या भावार्थ्यांची जमत आपोवन तें पत्र तांणी तांकां दिलें भावार्थ्यांची जमत कोणाक सांगूंक वचनाका आतां खाली भावार्थ्यांक मात रंगा आयकताले थोडे भावार्थी न्ही जाल्यार आमी कांय करूं जायना अशें सांगता तशें सांगता हांवें आनी एक विडियो कोणें म्हाका फॉरवर्ड केला आमच्याच भावानी कुवेट टावन एकलो नांव सांगूं नाका म्हाका तो कितली मिनिटां उलयता 8 मिनटां उलयता थंय त्या विडियोंत पुराय कोडयाळकारांचें कितें पितीसपण आसा तेंतसून एक उतार ना जेजूचें एक बऱ्यापणाची वाट ना एक जेजू तावन कितें एक जिवीत जोडचें एक उतार ना खाली आसयता बरो सगळ्यांक आसयता आमी कोण चेड वायक वमते पडून आसतात गी भावार्थ न्ही तो ती भावार्थाक साक्ष न्ही भाव आसूंक आमी आसवेत पूण आमचो आसो तोल्यो आसो न्ही आमच्यो आसो जिवीत आपणायल्यो असो सत जाणां जाल्ल्यो अश्यो जेजूक वळखल्ल्यो अश्यो भावार्थांत आमी घट जाल्ल्यो आसो तुज्या म्हज्या आमच्या तोंडार आसा त्यो एका घडयेक न्ही केन्नाय त्यो आसो तुका कितें करता सुंदर करतात आत्मीक कितें म्हणटात भितरली सोबाय म्हूण सांगल्या न्ही तुमकां हांवें पेद्रूचें पयलें पत्र 3:4 गी आयका तुमची सोबाय जायना भायली केंसांची वा जायचे ती वळ वास तुमची सोबाय जायना बैली विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगाराची आणि नेसलेल्या आंग वस्त्रांची बगार जायजेती भितरल्या व्यक्तित्वाची हांवें पळयलां हांगा मागण्या घेतात पूण ताचे डिपीर पळयल्यार वत पळय मागतले घालतात तळी पुराय पॅन्टां जिन्साचे पुराय हांगा उक्तें तें उक्तें हांवें पळयलां हांगा मागण्याक आसात मागण्या घेताना बरें खंय वय पूण तीच भावार्थाक साक्ष भायर दिताना पुराय पिंदिल्लीं पॅन्टां पिंदिल्लीं न्ही जाय म्हणून हांगा काले म्हणटात आनी एक पिक्चर मॅसेज हांवें पळयली ती आवय पुराय पिंदिल्लें ती जिन्स कालें गुत्तना म्हाका कळलें फॅशन म्हणून थंय दोंपरां दाखयतात थंय काले पोट्ट्यो दाखयतात थंय काले आनी कितें दाखयतात आवयक घालूंक उस्तूर ना जाल्यार वण्णी आतां बालशाक एक बरें उस्तूर घालून नेसयलां म्हणून ना भावार्थाक साक्ष हे भावार्थाक साक्ष तुजी साल चमकन तुमची सोबाय जायना बायली
विणलेल्या विणलेल्या केसांची, केसांची, बांगरा बंगारा शिंगाराची शिंगाराची, आणि नेसलेल्या नेसलेल्या अंगवस्त्रांची, अंगवस्त्रांची, बगार जायजेती, जायजेती, भितरल्या व्यक्तित्वाची. भितरलें व्यक्तित्व आमचे सोबीत जायचे. आनी ते कशें सोबीत जाता जेन्ना तुजी कूड मन नितळ जाता, तुजो आत्मो नितळ जाता त्या दाळ. आतां पाटी निमाणी वळू आयच्या पयल्या वाचपांत. अशें ते प्रतिनिधी अंत्योका गेले आनी थंय आख्ख्या बावार्थ्यांची जमत आपोवन तें पत्र तांणी तांकां दिलें. देखून हांगा आतां पत्र नाका आमकां, देवाचे उतारस आसा. कोणी मुखेल्यांनी कळ्ळें पत्र पत्र हें पत्र म्हणून न्ही कोण हेंगे म्हणलें आसा मन की बात बीबी से करो और खाम की बात हमसे करो म्हणून तुमी आयकलां न्ही मन की बात बीबी से करो और खाम की बात लोगों से करो म्हणून. हांगा आतां आमकां अशें पत्र कोणें धाडची गरज ना. आमकां जेजूचें पत्र आसा, देवाचें उतार आसा, तें आमी वाचून तुमकां समजा सारकें आमी तुमकां दाखयता कळयता. आनी ह्या संगतीत हांव तुमी आलाग रावशात जाल्यार, ह्या संगतीत हांव असल्या संगतीत हांव तुमी आलाग रावशात जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याकच पडटले. सगळें तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्याकच पडटलें. आदेवस. आदेवस. देखून आदेवस हें सगळें सांगल्या उपरांत तुमी स्विकार केल्ल्या उपरांत देवस तुका ह्या संवसारा, देवस तुका म्हज्या घरा दिवांट वरा, देवस तुका दळबरा, देवस तुका कारबारा, देवस देवस म्हळ्यार अर्थ आमी गूड बाय म्हणटा संवसाराक, गूड बाय म्हणटा आमच्या म्हणल्यार आस्तीक ह्या खंयच्याकी. आनी कोणा सवे आमी एकवडटा जेजू सवे एकवडटा. भावार्थांत आमी घट जाता, मात्र त्या भावार्थाक आमी साक्ष जाता. हें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें आपोवणें ताणें तुका म्हाका आमकां विसलां तर हें जावन दी भावार्थाक साक्ष तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत असलें जिवीत जियोंक तसो आपयलेलो जेजू विंचून काडलेलो जेजू तुका म्हाका आमकां वाट दाखोवन दी, कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर सौम्या हे फूल, जिणेंत म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोन वेच्या पयलें करतूं तें तुज्या मोगाचे. स्वीकार कर सौम्या हे फूल, जिणेंत म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोन वेच्या पयलें करतूं तें तुज्या मोगाचे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेत आमचे नेके पयसबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बापा, तुजे उपादेश पाळून कसो जेजू तुज्या मोगांत जियेलो तशेंच ताचे उपादेश पाळून आमी ताच्या मोगांत जिवंक आनी तुजी कुशी पाळूंक आनी तुज्या येवजनांत आमी भरते जावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो. वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर हांव खार म्हणजे उदारीन ताणें कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. पूर्ण सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता
बापा खरोच तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेंज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्मरान सोसूंक वेच्या देत आनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सशनी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सगोट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो. बापा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपणी उडास करता व जिविता सोडली सडवंची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय खर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराकी प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सोमे सोडवून धर्मवळ खाल्ल्या भावार्थ त्या स्वयं सोय भावार्थ गट कतीर कर त्यास एकवटान आमी जी शंकर त्यास उज वाडांत आमी सला शंकर आनी त्यास दैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकूळत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्या सुमेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव मरी देवाची सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तो खास ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवड सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशेंतले मारेकार केस्ते पिडेस्टिडेंतली ह्या संवसाराच्या इश्टगतींतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशालकाय आनी तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशेपार तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची कांकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची कांकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक पेता ती आमच्या जरतेनी ख्यास थाडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायक वकात तें जावं पळया जेजू देवाचे ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन. सौम्य सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. देवाक तुमी लागीं सारा कृपा ताची जोडा ताच्या नांवां गितां गाया संतोष तुमी पावा. देवा तुमी लागीं सरा कृपा ताची जोडा ताच्या नांवां गितां गाया संतोष
स्तुती पावा सोम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्यांना वाटेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्यांना वाटेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची. प्रार्थुया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां आमी विसरून काडलेली परजा म्हणून आनी तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू ते तुवें आमकां देवन आमकां विसरून काडलाय विंगड दवरलाय आनी एक पवित्र राष्ट्र म्हणून तुवें आमकां स्विकार केलाय. देखून कसो तूं आमकां विश्वास तशें आमी सदांच तुका विश्वासी रावन बरें आदारूंक आनी कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या मॅक्स कॅटरसाचेर त्या जेवणा खातीर उदार पोवन दाखयल्या बहीण डॉरा आनी तिच्या कुटुंबाच्या सहसान्यांचेर तशेंच सांगा येवन देवाचे उतार स्विकार केल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार